कितें चल्लां तें बरोबर चलूना. तुमच्या लायसन्सा प्रमाणे तुमचे खंय ऑफिस आसा थंय तुमी एक्चुअली ऑपरेट करपाक जाय. खंय तुमचे कस्टमर्स आसा थंय तुमी तुमची रेंट कार आसा ती कोण ऑथरायज्ड जी गाडी आसा ती हाडून तांकां फॅसिलिटेट करतात, काय म्हणणें ना. बट थोडे कडेन आमी पळयतात कितें इतलेंच न्ही की अशें ते एक सकल तो असो पॉयंट त्या सायडीन वेलकम बोर्डा कडेन एक्झीट बोर्डा कडेन ते स्टँड कशें जाला, इतल्योच गाडयो ते पार्क आसतात. थोडे इग्नोर करपाचें म्हटलें जाल्यारूय म्हण थोडे गोश्टी आमच्या लक्षांत येता की हे कायदो आसा म्हूण तो ग्रांटेड घेवपसो जाला. रजिस्टर ऑफेन्स आनी इन्वेस्टिगेट ऑफेन्स रजिस्टर करपाक इन्स्ट्रक्शन दिता त्या हेजेचेरूच बरोवन दिता. दॅट वील बी लायक माय ऑर्डर्स टू माय सबऑर्डिनेट. तेन्ना मागीर तुमकां फील जातलें आनी तुमकां ताजें कितें जाता तेजो तुमकां हीट फील जावपाक लागतली. एकट्या दोगांच्या मिस्टेकी लागून तुमकां होल तुमचो बिजनस कम्युनिटी सफर जाल्ली नाका. त्या मागीर तांकां इलिगल पयशे डिमांड करतात, ते वयता त्या टायमाचेर. त्या खातीर ते खुबशे कंप्लेंटी म्हाजे कडेन पावतात आनी मागीर हांव सकयल वयल्यान कंप्लेंट येतात, ऑनलायन कंप्लेंटी हांव मागीर सकयल धाडटा हें करपाक. आनी तेजो रिपोर्टूय येता कितें ते पयशे दिले, काबार केले, तेंच्यांनी हें केलें आनी एक ईमेल धाडली आनी ते सोंपलें म्हणून. कितें हांगा पळयता आमी हांगा सीन कितें आसा की कितें चल्लां तें बरोबर चलूना. तुमच्या लायसन्सा प्रमाणे तुमचे खंय ऑफिस आसा थंय तुमी एक्चुअली ऑपरेट करपाक जाय. खंय तुमचे कस्टमर्स आसा थंय तुमी तुमची रेंट कार आसा ती कोण ऑथरायज्ड जी गाडी आसा ती हाडून तांकां फॅसिलिटेट करतात, काय म्हणणें ना. बट थोडे कडेन आमी पळयतात कितें इतलेंच न्ही की अशें ते एक सकल तो असो पॉयंट त्या सायडीन वेलकम बोर्डा कडेन एक्झीट बोर्डा कडेन ते स्टँड कशें जाला, इतल्योच गाडयो ते पार्क आसतात. थोडे इग्नोर करपाचें म्हटलें जाल्यारूय म्हण थोडे गोश्टी आमच्या लक्षांत येता की हे कायदो आसा म्हूण तो ग्रांटेड घेवपसो जाला. सो म्हाका दिसलें आयज कितें हांवें पर्सनली येवन थोडे गोश्टी तुमचे कडेन कानार घातिल्ले बरें. हांव ओनराक चडसो ब्लेम करना, मे बी ते ओनर खंय ऑफिसान आसतले, बट तेंच्या अंडर जे कामां आसलेले भुरगे ते पीक एंड ड्रॉपाचेर काम करता भुरगे, तांचें मदानपणां खूब वाडलेलें आसा. ते खातीर तुमच्या लक्षांत आसत नसत जेन्ना एक पॅसेंजर भायल्या स्टेटीन आमच्या गोंया स्टेटीक एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणून एक हें आसा, नांव आसा, जायतो ट्युरिस्ट आमकां हांगा येता गोंयांत. आनी एक रेंट अ कार जेन्ना भाड्यान घेता ताका आपल्याक जाय तें भोंवपाक फिरपाक कन्विनियंट आसा म्हणून तो रेट बी पळयतान येता. ताजेर कितें आसा, आपूण इतले वरां इतले दिवस यूज करतलो ती गाडी आनी ती परत दितलो, अशें एक आसता. बट कितें आसा, ताका शॉक आनी सरप्रायज केन्ना जाता जेन्ना तो परत एअरपोर्टाचेर येता आनी गाडी जेन्ना परत दिवपाक वयता तेन्ना ते ताका मागीर एक तो पॅसेंजराक एक वायट अनुभव येता. आनी तो पॅसेंजर आमची स्टेट सोडटा, ही लिव्स द स्टेट वीथ बॅड एक्सपिरियन्स. जेन्ना तो आयिल्ले आसता, फॅमिली बी घेवन आयिल्ले आसता, तेका ते खंयचे तरी एक ते सगळी गाडी बी इन्स्पेक्ट करता, पळयता, ओवरऑल पळयता, ताका तितलें तेन्ना बारीकसाण आसना आनी फुडें कितें ताका फेस करपाक पडटलें गाडी रिटर्न करपाची, तेन्ना कितें ताका अनुभव येतलो तेजी आयडिया व्हडली नासता. बट हे सर्रास पळयलां आमी की जे तुमचे पीक एंड ड्रॉपाचे जे भुरगे आसा ते एक्सप्लॉयट करता सिच्युएशन. लोकांचे जे एक हें आसा टायमिंगाचो, तांकां फ्लायट बूक आसता, तांकां बेगीन वचपाक जाय, फॅमिली बरोबर आसता, लोकांची जी एक हेल्पलेसनेस आसता, लोकांची एक डिफिकल्टी आसता, ताजो एडवांटेज घेतात. आनी ते म्हणटा ना ही हो स्क्रॅच नासलो, तो स्क्रॅच नासलो, कितें डिपॉजीट आहा तें परत दिवपा ना, तुवें हांगा लावन हाडल्यार थंय लावन हाडल्यार. एक जेन्युअन केस आसा जाल्यार एक डिफरंट केस. इन्शुरन्स आसता तुमच्या गाडयेचो, तुमी कितें हें केलें आनी तो विलिंगली तो दिवपाक तयार आसा आनी खरीच ताची गाडी डॅमेज बी जाले, दॅट इज अ डिफरंट केस. म्हणजे तेन्ना तशें कांयच जेन्ना आसना म्हण ताका खबर आसता कितें सांग मातसो एका वेळ मातसो हांगा थारोवन दवरलो जाल्यार तो हेल्पलेस जातलो आनी कितेंय सोडून वतलो म्हणून, ते पयशे बी डिपॉजिटाचे सोडून वतलो. हे घडटा प्रकार. आनी कितलेशेच कंप्लेंटी म्हाजे कडेन येता जे कंप्लेंट, आनी एकूय कंप्लेंटीचेर आजून म्हणल्यार हें जावना तशें आमकां. आनी कशें आसा, एक एवरेज सांगता एग्जांपल दिवपाक, 100 जर लोक, एक एग्जांपल दिवपाक 100 लोक जर अशे पिडीत आसले, तांकां त्रास जालो, तातूंतले फक्त चडांत चड 5 जाण, हांव 5 म्हळ्यार नंबर चड सांगता, 5 नंबर ते हें करता आसतले, कंप्लेंट करता आसतले. 95% अशेच बेश्टे कर्ज करून, मनांतल्यान गाळयो मारून
हेजे वर्ड ऑफ माउथ ते गोंया बद्दल नांव पिड्यार करतात. ते सामके ते फोटींग तांकां रेंटकारा कडेन ते सामके फटयतात, लुटतात. अशें म्हणटात फ्रस्ट्रेशन डिस्कस करतात आनी काबार करतात. तातूंतलो फक्त 5% आसा जे खरेंच जे शिक्षीत बी आसा, कोणाक खरंच ते परस्यू करपाक जाय मॅटर, ते तुका कंप्लेन करतात की अशें तांकां डिप्रायव्ड दिसता, तांकां चिटेड दिसता, हे लोक कंप्लेन करतात आनी तेच कंप्लेनी पावता. हेजो अर्थ इतलोच कंप्लेनी. आनी तुमचें मागीर कितें जाता, जो मनीस कंप्लेन करता तांकां वाडोवपा नाका म्हणटा आनी तुमी तांकां परत पयशे दितात आनी तो एक मेल धाडटा आमकां परत कितें ताणें आपले पयशे दिले आतां ते आनी काबार. तो काबार जाला म्हण इश्यू न्ही. 95% जे लोक आसता तांचो इश्यू तसोच आसता. हे फक्त रजिस्टर केल्ले कंप्लेन. हांव हे जे नंबर जे आमकां ऑनलायन कंप्लेंटी येतात हां 2026 पळय अजून 3च म्हयने फर्स्ट क्वॉर्टर आसा. मार्च सोंपना 29 कंप्लेंट आयल्या. 29 कंप्लेंट आयल्यात कशें, हे कोण लोक हांवें जें सांगलें तुमकां 100रांतले 5% जे कोण फुडें सरतात ते पळयात मागीर ताजो कितलो आसतलो नंबर एक्चुअली कितलो आसतलो. यू मल्टिप्लाय बाय 4 कितले टायम तुका मल्टिप्लाय करपाचें तें करात. If this 29 is suppose among the 5%, उरिल्ले 95% ची रेट गेल्यार कितले कंप्लेंटी वतले ते पळय. लोक हेल्पलेस जावन इरिटेट जावन वतात आनी ते फोन करतात. भायर आमी जेन्ना केन्ना वतात कॉन्फरन्साक आनी थंय वतात, आमचे लोक भायल्यान येतात, ते सामके लुटतात म्हणटात, तुजे ते आनी कोण हे करतात म्हणटात. तांकां सगळ्याक न्ही बरें कोण पडटा ते हायजेकर ते तरी म्हणटा तुजें कॉन्ट्रिब्युशन कार्ड आनी चल वच सवाय भितर. आता तुम्ही रेंट कार जे घेता ते तुमकां कायदेशीर तुम्ही हे करता. तुम्ही कायदेशीर धंदो सारको करपाचो काय बेकायदेशीर लोकांक तुम्ही स्कोप दिवपाचो. म्हाका बेकायदेशीर लोक अजिबात नाका. जेन्ना हांव हांगा तुमकां थोडे लोक वळखता म्हाका हांव पीआय आसलो हां. सो हे डावटींग म्हणटा आय जस्ट कॅनॉट स्टँड. तेन्नाय न्ही आनी आतांय न्ही. आनी जे सबऑर्डिनेट ऑफिसरी आसा तांकांय इन्स्ट्रक्शन सारके आसा. हे म्हणटा ते ना, बेकायदेशीर लोक अजिबात नाका. आनी जे कायदेशीर लोक आसा तेमी कायदो धरून काम करपाचें. कळ्ळें. बेकायदेशीर लोकांक स्कोपूच ना. हे हायजेकर टाउट्स म्हणटा ते नाकाच आमकां आनी वी वील नॉट टॉलरेट. बट कायदेशीर लोक आसा तेमी कायद्याचो एडवांटेज घेवन बेकायदेशीर काम करप ना. कळ्ळें. तुमचो रेंट कार कायदेशीर म्हण ते मागीर परत तांकां गाडी दिता आसतना हेरेस जावपा जायना लोक. ओके. रजिस्टर ऑफेन्स आनी इन्वेस्टिगेट ऑफेन्स रजिस्टर करपाक इन्स्ट्रक्शन दिता त्या हेजेचेर बरोवन दिता. दॅट वील बी लायक माय ऑर्डर्स टू माय सबऑर्डिनेट. तेन्ना मागीर तुमकां फील जातलें आनी तुमकां ताजें कितें जाता तेजो तुमकां हीट फील जावपाक लागतली. एकट्या दोगांच्या मिस्टेकी लागून तुमकां होल तुमचो बिजनस कम्युनिटी सफर जाल्ली नाका. सो मातशें तुमी एक बिजनस एथिक्स फॉलो करात. पॅसेंजर्स म्हूण आसा, ल्हान भुरगीं आसता, फॅमिली आसता, तांकां लास्ट मिनिटाचेर गाडी ताजो टायम आसता. अमके टायमाचेर आपूण गाडी हँड ओवर करतलो, अमके टायमाचेर चॅकिंगाक वतलो, एअरपोर्टार एंट्री करतलो. ताका तुमी पिळून धरले, आडोवन दवरले जाल्यार ते त्रास जातले तांकां. जाता तेन्ना आनी हेल्पलेसली गाळयो मारत तांचे मूड आख्खी हॉलिडे पिरियड जाता त्या टायमाचेर. बजेट हालता लोकांचो. एक 10,000 5,000 5,000 कितें डिपॉझीट दवरले ते दिवपाक रिफ्यूज केले. आनी एक दुसरें जे तुमकां पीक आनी ड्रॉप आसता त्या खातीरच गाडी हांगा आसता. बट हे तुमचे स्टँड न्ही. हे तुमचे स्टँड न्ही. अशे गाडयाचे गाडी करून ते हे करपाक आमकां फेस करचें पडटा. बाकी ट्राफीक हे आसा, टॅक्सी असोसिएशन्स ते आसात थंय जे एअरपोर्टाक पयशे फारीक करून बिजनस करतात. त्यांचो प्रेशर मागीर पुलिसाचेर येता. आमी पयशे भरून हांगा बिजनस करपाचो आनी हे भायल्या भायर येतात आनी सगळे आतां सगळे लोकांक रेंट कार जाय, आपले पोजेशनान गाडी जाय. तांकां ते टॅक्सी म्हारग पडटा. तांकां हे परवडटा की गाडी आपले 2-3 दीस आपल्याच ताब्यान आशिल्ली. गूड, फेर एनफ. आय एम हॅपी फॉर द पॅसेंजर्स, आय एम हॅपी फॉर यू एज वेल. बट मस्तीपणा जावपा जायना, इतलेंच म्हजें सांगपाचें म्हणटा. हेजे फुडें तर हे म्हाका परत कंप्लेंट्स येवपा लागल्या. हांव बरोवन दितलो. तुमी सांगा तुमचे मदीं स्प्रेड करात. कळ्ळें न्ही. तुमचे मदीं हो स्प्रेड करा की नाका जाल्ले अशे पॅसेंजराक हे करप ना. तुमी तुमचे हाता सकयल कामगार कोण आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिया की तुमी करता तें सारकें न्ही आनी अशें कितें जालें जाल्यार तुका स्पेसिफिकली तुवें केल्यार तुका जबाबदार धरतले.
आमकां ऑन रेकॉर्ड मागीर कोणाच्या नांवाची टॅक्सी आसा हें जाता आमकां तांकां जबाबदार धरचें पडटा प्लस तो कोण त्या दिसा तो आशिल्लो त्या प्रमाणे हांवें तुमकां कितें आतां इन्स्ट्रक्शन्स दिला कितें घडटा तेजे बद्दल सांगलां हें तुमकां खबर आसा बट हांवें तुमकां इन्स्ट्रक्शन कितें दिलां तेंचे बद्दल तुमकां कोणाक कितें म्हणणें आसा ऑब्जेक्शन आसा आमी म्हाका दिसता फ्रॉम लास्ट 6 months जाला हे इशू आमच्या हेडीसून आमी सिरियस घेतला एज अ रेंट अ कार लायसन होल्डर्स सो 10 लायसन होल्डर्स आहा आनी हे मागीर एक एसोसिएशन केल्लें आमी ऑल गोवा रेंट अ कॅब ओनर्स एसोसिएशन म्हणून सो आमी इशू कितें आमचे हे पळय अनवॉन्टेड हायजेकर्स आहा स्पेशली हांगा चडशे म्हाका दिसता एअरपोर्टार चड जाता हे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर जावं हे शॉर्ट पॅन्टीन या आनी कितें बरें दिसना एअरपोर्टांचेर जेन्ना गेस्ट लँड जाता तेन्ना एक पॉयंट ऑफ व्यू कस्टमराचो तेन्ना नॉर्मल पडटा बरें दिसना सो एक सगळे क्रॅकडावन करूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता जो ओनर आहा रेंट अ काराचो तेणी ID आपल्या ड्रायव्हराक कंपल्सरी करूंक जाय थ्रू एसोसिएशन ID करूंक जाय कंपल्सरी तेका सांगूंक जाय वेल ड्रेस आहा आनी जे फॉर्म 5 आहा ते म्हाका दिसता कंपल्सरी बरोवंकूच जाय ते कस्टमराक खबर आसूंक जाय टर्म्स एंड कंडिशन कितें आहा जेन्ना गाडी एक रेंटाक घेता पळय तेन्ना आनी आमी आतां सो कितलेच म्हयनेच जाला की एवरी मिटिंगेक आमी सांगता की आतांय हांव परतून थ्रू प्रेस सांगूंक सोदता ज्यो गाडयो तुमी रेंटाक दितात प्लीज भुरग्यांक सांगता सगळे ड्रायव्हर असो डिलिव्हरी बॉय असो ओनर असो गाडी दिता सगळ्या कस्टमर ताका सांगात प्लीज डू नॉट ड्रिंक अँड ड्रायव्ह रॅश ड्रायव्हिंग मत करो गोवान सद्याक एक्सिडंट वाडलेले आहा पळय आमचे पोट भरोंक जाय म्हणून आमी लोकांच्या पोटाची वाट रोड पळय रोडार पळय लोक चलता तांकां त्रास जावंक फावना हे आमी लोकांच्या सेफ्टीक लागून आमी ट्युरिस्टाक सांगूंक जाय की ट्युरिस्टाक कितें जाला आयज आओ जाओ गोवा तुमारो जाल्लो एकदां एअरपोर्टा वयरसून देंवले जावं रेल्वे स्टेशनार देंवले गाडी घेतात ते आनी आपल्याक जाय ते करतात सो तेका लागून हे टर्म्स एंड कंडिशन फॉर्म जर भरीत फॉर्म 5 आनी व्हिडियोच जर आमी एविडन्स दरीत आमकां की आमी हे सांगलेले हे पळय आयज कितें जाल्लें फ्रॉम लास्ट 1.5 म्हयनो कहो जालो ड्रिंक अँड ड्रायव्ह रॅश ड्रायव्हिंग रेंट अ काराचे कमी जाल्ले कित्याक ह्यो इनिशिएटीव्ह सगळे लायसन होल्डरान वांगडा घेतलेलो आहा एक्सिडंट कोणाचे जाता हे प्रायवेट गाडी वायट नंबर प्लेट पळय भाड्याक दिता जावं पलटी नंबर प्लेट हेंचे जाल्ले आहा आनी आयज आमी आमकां SP दाखयल्ले तो होच PI आहलो जॉन्सन सो आमी तांकां आमच्या सायडीचे ज्यो डिफिकल्टीज आमी फेस करता ते आमी ताका सांगला तेंच्यांनी आमकां सांगला की आमी कशें बिहेव करूंक जाय कशें ट्युरिस्टा कडेन वागोवंक जाय पळय थंय आतां म्हाका दिसता हेचेर हे पळय ज्यो एअरपोर्टार येता मेन म्हणटा पळय तेंचे कडेन बुकींग आसता मोबायलाचेर फाल्यां तर हांव गाडी एअरपोर्टार दिवंक येता पार्किंगान गाडी दिता म्हाजे कडेन बुकींग आसूंक जाय हांव बेश्टो जेन्ना एअरपोर्टा कडेन थंय रावंक शकना बुकींग ना ताका टावटिंगेक बूक करात न्हू वेल ड्रेस ना शॉर्ट पॅन्ट सिंगलेटी घालून ताका बूक करात तुमी हे एक्शन म्हाका दिसता पुलिस सायडीकसून जावंक जाय आनी म्हाका दिसता आयज सराकूय कळला की आमच्या सायडीकसून आमी कितें मांडूंक सोदता पळय तो सो दोगांयचे वांगडा कॉम्बिनेशन करून अलॉंग विथ द पुलीस SP म्हाका दिसता इनिशिएटीव बरो रिजल्ट येतलो हेची आमकां अपेक्षा आहा मिटींग कॉल आउट केली कितें अशें मिटींग कॉल आउट केले म्हणल्यार आमी आयज ते रेंट अ कार रिलेटेड लोकांक आपयल्ले जे कोण ऑपरेटर्स आसा तांकां आनी तांकां ते कोण असिस्ट करता ते भुरगे रेंट अ कार सो आमकां खुबशे कंप्लेंटी रिसीव जातात ऑनलायन कंप्लेंट्स बीन जे पॅसेंजर भायर वतात ते एक्स्ट्रॉशनाचे बी कंप्लेंट्स फायल करतात की रॉंग चुकीच्या पद्दतीन तांचे कडल्यान पयशे घेतले तांचे डिपॉझिट्स तांकां दिवना परत आनी आमच्या लक्षान येता की जेन्ना पॅसेंजर येतात आनी गाडी रेंट अ कार हायर करतात आनी वता आसतना तांकां तांचे डिपॉझिट मेळना विथ मायनर डॅमेजीस बी अशें कितें तांचे हे करता आनी हेल्पलेसनेस सिच्युएशन अशी जाता की फ्लायटाचो टायम जालो ते आनी फुडें आनी परस्यू करपाक पावना तांचे डिस्कशन आनी आर्ग्युमेंट आनी ते वयता आनी भायर मागीर गोंया बद्दल एक ते नांव इमेज पिड्यार करतात की हांगा तांकां एक्स्ट्रॉशन जालें अशें तें सो हे एक्चुली प्रॉब्लम कितें हे आमकां डिस्कस करपा आसलें आनी अशें जर जाता जे अननेसेसरी जर तांकां पयशे एक्स्ट्रॉट केल्ले वता तांचे कडेन जाल्यार ते तशें करपा जायना आनी तशें जाल्यार आमी फुडें लिगल एक्शन घेतलें एक तांकां वॉर्नूय करपाक जाय आसलें आनी तांचो पॅटर्नूय आमकां अंडरस्टँड करून घेवपा आसलें कितें काय म्हणून सो आयज तांकां आमी हें केलें तांकां की एक डिसिप्लीन मेंटेन करा तुमची आनी लोकांक ना त्रास दिवप ना सर आमी पळयता की आमकां एअरपोर्टूय लागता दाबोळे एअरपोर्ट सो ह्या सरावंडींग एरियेन तुमी ताका कशें कित्याक आमी पळयता की भायरूय रावल्ले आसतात न्हू भायर थंय कशें आसा की एक्चुअली रेंट कारान आपल्या ऑफिसांतल्यान ऑपरेट करपाक जाय बट तातूंत एक क्लॉज असोय आसा की खंय रेंटल पॅसेंजराक जर खंय गाडी जाय थंय तांकां ती सर्वीस प्रोवायडूय करपाक जाय पिक एंड ड्रॉप म्हण तांकां असो स्टँड ना हांगा सो जेन्ना ते हे दाबोली एअरपोर्ट पुलीस स्टेशन जे आमच्या सब डिव्हिजना अंडर येता सो हे रेंट काराचे स्टँड जावन पडपाक जायना आनी कारण हांगा जे लिगली जे फेअर आपले हे बी फीज बी भरून जे
टॅक्सी ऑपरेटर्स जे असोसिएशन्स बिझनेस करतात सो ते त्यांच्या बिझनेसाच्या आड येवपा जायना जे इलिगली जे बिझनेस करून म्हणून एक स्ट्रीमलायन करपाक जाय आनी हांवें म्हणजे कोण सबऑर्डिनेट्स आसा प्लस ट्राफीक आसा ट्राफीक सेल दाबोली तांकांय सांगलां की हे तुमी ट्राफीक डिसिप्लीन स्ट्रीमलायन करात आनी गरजे भायर जे इलिगली स्टँड क्रिएट जावपा जायना एअरपोर्टाचे सर खुबशे लोक जे वता ते सगळे जाण कंप्लेंट करपाक पावना जे कंप्लेंट्स आमकां पावता ते खूब कमी थोडेच लोक कमी करता हे करता सो हांवें तांकां सांगलां की जेन्ना हे कंप्लेंट्स येता तेन्ना ते मागीर तांचे पयशे कितें दिवपाचे आसा ते दिता किंवा तांचे एमिकेबल सेटलमेंट जाता आनी हे इश्यू क्लोज डावन जाता बट सगळोच लोक तुका जो कोण डिप्रायव्ड आसा तो कंप्लेंट करपाक पावना सो बेजिकली जर एथिकली जर बिझनेस करत जाल्यार हे कंप्लेंट्स येवपाचो प्रश्नच ना सो हांवें म्हणजे PI दाबोली ट्राफीक आनी प्लस एअरपोर्ट ट्राफिकाचो कोण आसा ते ऑफिसर आसा तांकांय सांगलां की तुमी मातशे पर्सनली हातून लक्ष घाला की लोक सिच्युएशनाचो हे ऑपरेटर्स आसा त्या सिच्युएशनाचो अननेसेसरी फायदो घेवपाना आनी आय एम शुअर ह्यो कंप्लेंट्सचो नंबर आसा तो डेफिनेटली सकयल येतलो आनी स्ट्रीमलायन जातले कितचे अशे टील जानेवारीसून कितें कंप्लेंट्स येयल्या तुमचे Sorry? कडेन कितचे अशे कंप्लेंट येयल्या टील फ्रॉम जानेवारी अशे जानेवारीचे 29 कंप्लेंट्स जे आयल्या आमकां ऑनलायन सो इट इज क्वायट अलार्मिंग सो खंय तरी हेतून बारीक लक्ष घालपाची गरज आशिल्ली म्हणून हांवें पर्सनली हातून आयज मिटींग घेतल्या आनी टू नो रिजन एक फावट कितें आसता की पॅसेंजरूय चुकता पॅसेंजरा कडल्यानूय हे जाता आनी चुकीची केस दिल्ली वता ऑपरेटर्स जेन्युअनली हे आसता सो आमकां तितून इंटरव्यू करून मागीर प्रत्येक हितून पळोवचें पडटा कोणाचें चुकलां कोणाचें चूक हे आसा